सुरवातेक आमी गीत गावया A15 पेज नंबर 7. A15 पेज नंबर 7. उंचा खातीर उंचा मुदलो मोठ्या देवा निवळलो मी तो स्वता यादनीक आमचो नमन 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 देवुयारा वैभव महिमा महिमा मोठ्या देवा Argamis सगळे याज्ञिकां पासत मीस भेटयता कॉन्फ्रारिया मेंबर्स आनी सगळो शेळींचो देव पोरजा आर्गामीस सायबीन माय भेटयता मॅग्नेशिया कर्नेरो आर्गामीस सायबीन माय भेटयता मार्क गोन्साल्वीस आनी कुटुंब ह्या इराद्या पासत आमी मागता आसतना केद भाशेन फादर जॉनाच्या इंटेन्सा खातीर आमी मागुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रोत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्रोत्म्याचो एकवो तुमचे सवे आसो. प्रितीच्या भाव भयणांनो सगल्यांक तुमकां देवाच्या कृपेन भरलो दीस हांव दिता. आयज आमी ह्या देव मंदिरान एकठोल्या ओंकारान यादनिकाचो दीस जो ऑगस्टाच्या 4 तारखेर आसलो तो आयज आमी आमच्या कोपेलांक भेटो त्या खातीर. आयच्या सभनेचो विशय जावन आसा यादनिकी आपणे शेळयांक देणे. जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी. बरो गवळ्या आपल्या शेळयां पासत जीव दिता. आमचे यादनिकी जेजूच्या यादनीकपणान एक बरो गवळी जावंक वावुरता. एक यादनीक जेजूच्या बऱ्या गवळ्याचो उपकार. ताज्या वरवीं आमकां देवाच्या उतराचो चोरो मेळटा आनी ताच्याच उद्देशी पवित्र मिसाच्या भेटेंतल्यान आमकां जेजूचें मांस रगत फावो जाता. आमचो कोपेलांव आनी हेर यादनीक भाव आमकां मिसाचे भेटेन भेटयतात. ह्या मिसाचे भेटेन देवाक दिनवासतना तेमकां आनी तांच्या आवय बापाय पासत मागुया आनी तांचो गवळी वावर फुडें व्हरूंक देवाचो आदार तेमकां फावो म्हूण मागुया. मोगाळ भयणी भावानो, यादनिकांचो दीस आयज आमी सोमरामता. पयल्यान पयलें देवाक अर्गां भेटोवया. कित्याक आमच्या भावार्थी जिवितांत जेजू आमकां ताच्याच काळजा सारके काळजा मोना सारके यादनीक फावो केल्यात देखून यादनीकपण एक प्रोफेशन न्हय, तें एक देवानूच विंचून काडलेलें एक आपोवणें. जेरेमिया प्रवादी आपल्या पुस्तकांत अध्याय 1:4 अशें सांगता. तूं तुज्या आवयच्या कुसव्यान जल्मोवच्या पयलें हांव तुका जाणा. तुज्या आवयच्या गोरपांत तूं भायर येवच्या पयलेंच हांवें तुका मागला. आनी अध्याय 3:15 म्हणटा,
म्हज्या काळजा मनांत असलो याज्ञीक एक गवळी तुमकां हांव दितलो. देखून आज खेरीत भाशेन मागोवया आमचे सगळे याज्ञीक, खेरीत भाशेन आमच्या आर्चदियेसीचे याज्ञीक, जेजूच्या मोगान भरलोले याज्ञीक जावं दीत. तितले मात्र न्ही, देवाच्या मोगान बरोवन जेजूचें काळीज आपणाचें करून आमकां सगल्यांक तो काळजा मोगानाचो मोग जेजूचो आमकां ते दिवंक फावो जावं दीत. आयज खेरीत भाशेन मागोवया आमच्या शेळींच्या सोर याज्ञिकां बसोत. आमचो पादविगार फादर सिडनी, आमचे डिनरीचे सगळे याज्ञीक, विसरचे नाका आमचो गवळी बाप, आमचो आर्चबिस्प आनी सगळे याज्ञीक दियेसीचे आनीक रिलिजियस. देवान तांकां ताच्याच मोगान आपयलां. जेजून ताच्याच वेंगेन ताणें तांकां घेतलां. देखून हो तांचो मोग आनी गवळी वावर भरपूर मोठ्या तरान आमकां सगल्यांक तो फावो जावं दी म्हूण ह्या मिसा वेळार आमी मागता आसतना खेरीत भाशेन म्हजे खातीर तुमी मागा जय म्हूण हांव विनोती करतां. 6 वर्सां ह्या शेळी गांवांत म्हजो गवळीक वावर करचो अवकाश म्हाका फावो जालो. आतां आनीकी वर्त्या मोठ्या जबाबदारेचें मिसांव दिवन मिसांव घेवन मैसूर आमच्या सेमिनारीक हांव वता. थंयसर रेक्टर जावन देवानूच म्हजें गिन्यान उक्तें करचें. म्हज्या काळजांत ताचो मोग तो घालन त्या धाकटुल्या सेमिनारिस्तांक, मुखल्या फुडल्या याज्ञिकांक तो देवाचो मोग दिवचें भाग तोच म्हाका फावो करून दी म्हूण ह्या मिसा वेळार खेरीत मागता आसतना आमच्या सर पातकांची दूख आमी धरुया. सांगाता आमी म्हणोवया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसान सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसोत बगे हांव सदांच आंकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सौम्या देवाचे शेले तू संसाराचे पाप खाता आमची काकलत कर तू बापाच्या उजव्या आमचे मोगवे ऐकून घे मोहिमा देवा उसोडी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगते देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा देवा उसोडी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थूया. आयज सकाळी म्हाका सेमिनारीक धाडिल्लो तेन्ना म्हजो पादविका जावन आशिल्लो फादर माउरीस डिसोजा सोंपलो. त्या वेळार ताच्या मरणाची रीत जावन आसा. आयज हांव कार्मेलीत आसांदोर ताणें म्हाका धाडला देखून ताच्या ओतम्याक केरीत भाशेन ह्या मिसा वेळार मागुया. सर पोदवेदारा आनी ससनाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र ओतमो आमकां दिवून तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्या सmoगाच्या ओतम्यान आमचीं काळजां ओदीक बोर आनी अशें तुवें बसायल्लें दायज आमी जोडिशें कोर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र ओतम्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सोसनाच्या ससना. राजाच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. एलिजा एका दिसाची वाट चलून अरण्यांत गेलो आनी एका रोता झाडा खाल बसलो आनी आपणाक मरण आशिवन ताणें म्हटलें, सर्वेस्परा आतां पुरो, म्हजो प्राण काड. म्हज्या पुर्वजां परस हांव बरो न्हय. उपरांत तो आड पडलो आनी झाडा पोंदां न्हिदलो. पूण एका देवदूतान ताका हात लायलो आनी म्हटलें, उठ आनी खा. ताणें सोर भोंवती नोदर मारली आनी आपले तकलेशी गरम फातराचेर भाजलोली भाकरी आनी उंड्या उदकाचें आयदन पळयलें. तो जेवलो आनी पियेलो आनी उपरांत नव्यान आड पडलो. पूण सर्वेस्पराचो दूत आनीक एक फावट परतो आयलो आनी ताका हात लावन खावंक पिवंक हात लावन ताणें म्हटलें, उठ आनी खा, कित्याक लांब वाट तुवें चलची आसा. म्हणटोच तो उठलो आनी खावन पिवन त्या जेवणाचे गोठायेन 40 दीस आनी 40 राती होरेबाक देवाच्या दोंगरार पावसोर तो चलून गेलो. देवाचें उतरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. जबाब, चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिनवासता. ताची सुत्ती सदांच म्हज्या ओठाचेर आसतली. सर्वेस्परा सवय म्हज्या ओतम्याक वडवीक मेळटा हें आयकून
हालत्यांक बगतलो संतोष. जबाब: चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोडटां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब: चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताचेर दोळे लावून रावात, तुमी संतोस्तान मुरगडटल्यात. तकली पोंदाक घालून तुमकां कदीच पडचें ना. दोळडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब: चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या सेवका भोंवतणी वेडो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस बागी. जबाब: चाखून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचो. भावा भयणीनो, देवाच्या पवित्र आत्म्याक दुखेस करूं नाकात, कित्याक सुटकेच्या दिसाक ताणें आपल्या शिक्क्यान तुमकां खुणावून दवरल्यात. सगळी उचांबळाय, राग, क्रोध, चाळयो आनी सगळे तरेचें खोटेपण सोडून दियात आनी एकामेकाक ठाय, दोयाळ आनी काकुळटून जायात. क्रिस्ता सवें देवान तुमकां बक्षिल्लीं तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बक्षात. जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर धोमधोमयत परमळाचें देणें आनी युध्द कसो आपणाच्याच देवाक समर्पण केलें, तशें तुमी देवाच्या अपुरबायेचीं भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियात. देवाचें उतोरें. उदगार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सोमी म्हणटा, हांव स्वर्गांत तावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसचलो. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सुवाळा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोंप्या. जेजून म्हळें, हांव बरो गोवळी. बरो गोवळी मेंढऱ्या पासत आपलो जीव दिता. एक मुशारकार तो खरो गोवळी न्हय म्हूण आनी मेंढरां ताची काश्याची न्हय म्हूण लांगडो येता तो पळोवन वेता आनी मेंढऱ्यांक सोडून दिता आनी आपूण पार काडटा आनी लांगडो तांकां उबारून व्हरता आनी दुस्पाटायता. तो मुशेकार आनी ताका मेंढऱ्याचें कांयच पडूंक ना. तो पार काडटा. हांव बरो गोवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां, तसो हांव म्हशांक वळखतां आनी म्हशी ती म्हाका वळखतात आनी म्हज्या मेंढरां पासत हांव म्हजो जीव दितां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Makari tuka Krista.
म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणांनो, जायते फावटी हॉलिडेयांत हांव घरा गेल्यार बाटी थंयसर रानांत थंयसर एक गांव आसा आनी त्या गांवांत गोवळी रावतात, गोवळी. आनी तांतली एकली गोवळून सखी म्हणली, ती आमगेर हांव जल्मतना ती आमगेर काम करताली. आनी तिका हांव जायते फावटी आजी म्हणटा, आजये म्हूण तिका हांव उलो कोत्ता. आजून आसा म्हातारी जाल्यार. केन्नाय हांव तांगेर वचून एक दीस असो हांव तांगेर रावता. आनीक तांगेर रावल्या उपरांत ताच्या चेड्या बरोबर केन्नाय हांव गोरवांकूय तांच्या असोच ताच्या चेड्या बरोबर हांव घेवन वेता. आनी घेवन वेताना जर तर खंयचेंय गोरवां वांकडे वाटेन चल्लें जाल्यार तो भुरगो अशें म्हणटा, ह्या गायेक वाघान खावं. हय, हे गायेक वाघान खावं. हें उतर आयकनाच फुडें ही गाय सरळ लायनींत पडटा. आनीक हो भुरगो जायते फावटी ताका हांवें पळयलां, बोडी आसा एक कोण्याची बोडी, खानार घालता, दोनूय हात आपले त्या बोडयेचेर दवरता आनीक आपल्या गोरवां बरोबर तो चलता. आनीक एका फातरार बसून सगल्या गोरवांचेर तो नदर दवरता. खंयसर वेतात, खंयसर गेल्यात हें सगळें बारीक सायेन तो पळयता. वो जावन आसा गोवळी ह्या गोरवांचो. ही गोरवां ताची ताळो आयकतात. ताचो ताळो आयकून ती परत येतात. एके भाशेन गोरवांक तो वळखता आनीक गोरवां ताका वळखतात. दुसऱ्यांची गोरवां मिसळ जाल्यार रोखडोच तो कुशीन काडटा. आपल्या गोरवांक वळखता तसलो हो सखीचो नातू. तसलोच एक बरो गोवळी आसा आनी तो बरो गोवळी जावन आसा जेजू. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें, जेजू म्हणटा हांव बरो गोवळी. आनी खरें जेजू बरो गोवळी. जायते फावटी हांव म्हज्या ध्यानाक मेडिटेशनाक बसतना जायते फावटी म्हज्या मतींत हाडटा, हो खरेंच बरो गोवळी. कित्याक हो गोवळी आपूण पयलो चलून गेलो. ताणें म्हणोंक ना तुमी हांव फाटल्यान येता तुमी मुखार वसात. ना ना ना, तशें म्हणोंक ना. आपूण पयलो चलून गेलो. पयलो चलोन ताणें वाट दाखयली आनी त्या देखून जेजू म्हणटा हांव जावन आसा वाट. म्हजे सरशी कोण येतात ती केन्नाच सांडची नात. कित्याक हांव बरो गोवळी. हांव म्हज्या शेळयांक वळखता. हांवें वाट दाखयल्या तुमकां. हांव पयलो चलून गेला. हांवें सांगूंक ना तुमी पयलीं वसात मागीर हांव येता. ना, हांव पयलो चलून गेला. आनी आपल्या मेंढरां खातीर, आपल्या मेंढरांक नवें जिवीत दिवचे खातीर, आपल्या मेंढरांक आपल्या बापाशी परत हाडूंक ह्या बऱ्या गोवळ्यान आपलो जीव पासून ताणें दिलो. निमाणो रक्ताचो थेंबो ताणें वारोयलो. आपले रगत ताणें वारोयलें आपल्या मेंढरांक, आपल्या शेळयांक हे सर्गीचें दार उक्तें करूं. ह्या बऱ्या गोवळ्यान जायते कोश्ट आटे फिटे सोंसले. कोश्टांचें मरण ताका फावो जालें. तरी आपल्या मेंढरांक ताणें सोडूंक ना. आपल्या मेंढरां बरोबर रावची ताका आशा जाली. जतनाय घेवची ताका आशा जाली.
चोरवाक व्हरूंक 5वो चोरवो मेळटा थंयसर तांकां व्हरूंक ताची आशा जाली आनी ही आशा ताणें आपली ह्या मिसाच्या भेटेंत पूर्ण केली. हे उंड्याचें रूप घेवन हो बरो गवळी तुजें सोबें आनी म्हजें सोबें ताणें रावूंक सुरू केलें. इतलेंच न्हय, ह्या बऱ्या गवळ्यान आपलें मांस आनी आपलें रगत आमी शेवचे म्हूण ताणें फर्मायलें म्हणून हें म्हज्या उगडासाक करात. जी कोण म्हजें मांस आनी म्हजें रगत खातात आनी पियेतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटलें. हो जेजू जावन आसा बरो गवळी. आनी तेच बऱ्या गवळ्यान आपले गवळी विचून काडल्यात. आपले गवळी तांकां केल्यात. आपल्या शेळयांची जतनाय घेवंक ताणें विचून काडल्यात. जर तर म्हज्याच देव आपोण्याचेर नदर मारल्यार म्हाकाच वजाप दिसता कसो हांव ताच्या मोगान पिसो जालो काय म्हूण. इतलेंच न्हय, काम करतालो तें काम सोडून ताच्या फाटल्यान कसो हांव गेलो म्हाकाच समजना. कित्याक ताका आपल्या शेळयांचें पडलें देखून ताणें ह्या गवळ्याक आपयलें. कितें करूंक? आपल्या शेळयांची जतनाय घेवंक, आपल्या शेळयांक 5वो चोरो दिवंक, आपल्या शेळयांक जिवीत दितेलें जिवीत तांकां दिवंक, आपले मांस आनी रगत तांकां खावंक दिवंक आनी ताणें दाखयल्ली ती वाट चलोवंक ताणें आपल्या सारक्याची गवळी विचून काडले. आनीक तुमी आयच्या दिसा गवळ्याचो दीस तुमी समरमतात. काय बरें तें, शाबासकी तुमकां, वाखाणणी तुमकां. पूण एक मात उगडास दवरात, गवळ्याचो दीस समरमल्या उपरांत सगळें काबार जायना. तुमी मागूंक जाय, तुमच्या गवळ्या खातीर मागूंक जाय. कित्याक आमी झुजतांव. आमी 8 मासाचे मनीस. आमी वयर तावन पडूंक ना. आवयच्या कुसऱ्यान तावन आमी जल्मल्या आनी लोकां मदलो विचून ताणें आमकां काडल्यात. तुमच्या गवळ्या खातीर तुमी मागूंक जाय. सदांच तांचे खातीर मागात. कित्याक जायते फावटी आमी चुकतांव. जेजू भाशेन जावंक आमी चुकतांव. बरे गवळी जावंक जायते फावटी आमी चुकतांव. आमच्या खातीर तुमी मागूंक जाय. हें चड गरजेचें, हें चड म्हत्वाचें तुमच्या गवळ्या खातीर मागप. दुसरें गरजेचें म्हणल्यार तुमचो सहकार आनी तुमचो आदार. तुमचो सहकार आनी तुमचो आदार मेळ्ळ्यार, तुमचो तेंको मेळ्ळ्यार खंयसरूय आमच्यांनी चलून वचूं येता. तुमचो आदार मेळ्ळ्यार खंयसरूय कितेंय आमच्यान करूंक जाता. यू आर द बॅकबोन ऑफ अस. आनी देखून हांव म्हणटा, तुमच्या गवळ्यांक साणी नाकात. मरोन दितो फादर कोत्ता जाल्यार ताकाच करून दी, आमकां कित्याक पडला? फेस्त ताचें आमचें ना. तुमचो पाठिंबो, तुमचो आदार, तुमचो सहकार आमकां जाय. कित्याक आमी आमच्या आवय बापायक आमचें घरदार, आमची भाव भयणां सोडून परक्या गांवांनी आमी रावता तुमच्या मदें. आनी त्या देखून तुमी जावन आसात आमची आवय बापूय, आमची भावां भयणां. तुमचो सहकार आनी तुमचो आदार आमकां जाय. आनी तिसरें चड गरजेचें, आनी गरजेचें म्हणल्यार तें हें, तुमच्या
तुमच्या कुटुंबात हे गवळ्याचे आपोवणे तुमी उत्पन्न करूंक जाय. खंयच्याय याज्ञिकाक तुमी विचारात कोणाक लागून तूं पाद्री जावंक पावलो, चडशे म्हणटलेत म्हज्या आवय बापायक लागून. कित्याक आवय बापायक लागून? कित्याक आवयन बापायन हें बी तांच्या काळजान आमच्या काळजान तें ओतलां. आमच्या काळजान हें देवाचें बी ओतलां आनी ओतलें, शिंपलें आनी वाडयलें. आनी शेकी वेळ येतोच आपल्या पुताक काडून म्हणलें वस बेताय, वस सेमिनारींत वस, आमची कांय तुका आडकोळ ना. आवय बापायनो, बरे गवळी तर तुमकां जाय. हे बऱ्या गवळ्याची बी तुमच्या काळजांत, तुमच्या भुरग्याच्या काळजांत तुमी ओपूंक जाय. हे बी भुरग्याच्या काळजांत ओपल्या उपरांत तुमी तें शिपून वाडोवंक जाय. आनी तेन्नाच तुमकां बरे गवळी फाव जातले. आज हो गवळ्याचो दीस समरमतना केरीत भाशेन आमच्या पासत मागात. आमी बागेवनपणाचे वाटेर चलूंक आनी तुमकांय बागेवनपणाचे वाटेर घालून तुमकांय बागेवनपण सोडूंक शिकोवंक आमच्या खातीर मागात. आनी तशेंच ह्या शेळीच्या गांवांत 2 जाल्यात, पाद्री जाल्यात, गवळी जाल्यात, आनिकूय जावंक आनीक चडांत चड देव आपोवणी फाव जावंक तुमच्या भुरग्यां खातीरूय मागात. सगळीं आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थ उक्त्यान परगटुया. सतमोंतान देवाक, सरपदवेदरा बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र ओथम्या वरवीं गर्भे संभावलो, आंकवार मारयेंत हांव जल्मालो, पोंस पिलाते काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जळलो, तो मेलो आनी ताका केपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार सोडलो, सरपदवेदरा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय हांव जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. स्वतमोंतां पवित्र ओथम्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. बरे गवळी आमकां फावो केल्ल्या खातीर देवाक आमी दिन वाजताना आमच्या गवळ्यांकाल क्रिस्ताचे शिस जावन ताचे पाटलावदार जावन खऱ्या मनान आनी खऱ्या काळजान जियोवचें भाग तोच जेजू क्रिस्त आमचो बरो गवळी आमकां फावो करून दी म्हूण बापा लागीं मागुया. तान लागल्या तुमकां उदकाचे जोरेशीं येयात. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले याज्ञिकी मुण्यारीपण चलयतना पोरजेक गरज तें खाण पिवण दिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बळां पासत बऱ्यो सुविधा चालीक लावंक आनी पोरजे मोदें निर्माण जाल्ली भूक तान निवारूंक उर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोरशिल्ली पेल्यान काडटलो? क्रिस्ताचो मोग अणभवलोली भावार्थी कशी
आमच्या याज्ञिकाच्या मार्गदर्शनाखाल आमचे फिरगोजेंतली तरेकवार बुकतान निवारूंक आमी मोगान वावरूं म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमच्या जण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणिकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. जेजू बरो गवळी. जसो जेजू बरो गवळी तशेंच याज्ञिकूय जावन आसाय बरे गवळी. ते आपले पोरचे पासत जायते तोकोस घेताय. तर तांचे बोलाके पासत आमी मागतना मागुया आमी ते सदांच जेजूच्या पावलांनी चलोंक आनी देवाक मानता तसलें जिवीत जियोंक. तशेंच मागुया आमी फादर जॉना पासत. ताणें आमच्या गांवांत 6 वर्सां सारून आतां तो ट्रान्स्फर जाला. तर मागुया ताचो फुडलो वावर फळादीक जावंक. आनी तशेंच जो नवो सुपिरियर आमचे मदें येवचो आसा, फादर जो तावरो, आनी एक नवो तरणाटो फादर, फादर पिटर पेरेरा, हांकांय बरी भलायकी आनी आमचे मदें येवकार आनी देवाचें बळ तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. ही सगळी मागणी तुका भेटयता हांव बापा, क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. बसूया. बेटोनेक आमी गीत गावया. C18 पेज नंबर 36. C18 पेज नंबर 36. तयार करूया. याज्ञिक गरज भेटयता. आमी आमची जीण भेटोवया. क्रिस्तालो गोंतो कोण दिता. पियूक आमी आयती जावया. सर्गी जेवण तयार जातलें. भुगतान मारूंक लागीं सरया. क्रिस्तालो गोंय पिवून जातलें. आमच्या आत्म्याक दागोस करया. मोगाळ भयणी भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागुया. तुमच्या आदातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी वळवी आमच्या आदातले भविष्येच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुतींच तूं आमच्या हातांत घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सुरवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळज उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वर्षावी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्वैकाळी आनी सर्वतोय जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो खाई दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुझ्या अनोन शब्दा वरवीं तुवें सगळे रोसलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचे जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. ओशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सोमेस्त भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Powiedz, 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 darbaraco सर्वेस्पर तू. स्वर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका जोयचो. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय उसर्गी तुका जोयचो. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें कूड उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराचें तें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेवच्याक तुमचे पासत आनी सगळ्या मनशां कुळ्या पासत तें वरावलेलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bawarta so good porgo tuya. Somia Jesu vami odokata. Ani ekrasetle piheta. Title paute tu voi baba Jesu. Ami dushe mora porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो बुंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र ओथम्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तावलेले तिचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुन्हा जिवन पुन्हा सुबरो सुदरमेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजळीत मुखामोल फळें फावो कर. आमा समेस्तांची हांगाचेर आसल्यांची दया म्हण आमी मागता. हांव काम मरे देवाची मेळ संगती, भाग्यवन झुजे तिचो पोती, भाग्यवन धर्म दिता आनी चड काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थोय पवित्र ओथम्याच्या एक पोनान सरपोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. दिनवास तुका देवा, कित्याक तुज्याच काळजा मना सारके यादनीक तुवें आमकां फावो केलाय. मागता तुजे लागीं आमच्या सर्गींच्या बापा त्या यादनिका आमच्या गवळ्यां सांगाता एक जावून एकाच काळजा मनान तुजें सोदांच भजन करचें भाग आमकां सगल्यांक मेळ्ळें म्हूण. जेजू आमचो बरो गवळी आमचे सांगाता आसा, ताचे सांगाता हे मागणे बापाक आमी म्हणोवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकुल्ल्यां बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सोबस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान ओतरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटोय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आम्हा सगल्यांक तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सायबा, पूण तुज्या सगळ्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सोदांक काल तुमचेय सगळ्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती पाठोवया. शांती तुमकां. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता. ती आमचे जडती आनी ख्यास्त हाडिना जावं, पूण तुजे काकोतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिव. मोगाळ भयणी भावनो, जेजू क्रिस्त आमचो बरो गवळी जोर एका यादनिकाक ताच्याच गवळीपणान ताणें मेतेर केलां. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती आनी ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी.
सोम्यात्र म्हजे दर्योचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुतलान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आम्हा सगळ्यांक ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. जेजू बऱ्या गोवल्या, जेजू स्वादीक बोल्या, स्वर्गी दावतो देवलो, सोडूंक म्हाका आयलो. पोले हांव दिशेली, तुका चुकोन गेली, तुजे दायवर म्हाका पयसरूंक सोदनाका. पोले हांव दिशेली, तुका चुकोन गेली, तुजे दायवर म्हाका पयसरूंक सोदनाका. गीत गावया. E1 पेज नंबर 76. E1 पेज नंबर 76. आमचे बरे राव तूं सोम्या, आनंदाक हालेलुया. आमचे बरे राव तूं सोम्या, आनंदाक हालेलुया. सोम्या गोवतो गोवा मोदलो, स्वर्ग उंडो बापान दिलो. असोकताक तूं कोटाय दिलो, पिडेस्तांक तूं वखदां पेलो. आमचे बरे राव तूं सोम्या, आनंदाक हालेलुया. आमचे बरे राव तूं सोम्या, आनंदाक हालेलुया. प्रार्थुया. मोगळ बापा, तुवें संस्कारलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी तिरायेन जियेवन हें आमी मागता आमच्या सोम्यान जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पोदवेदार देव, बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशीर्वाद घालू. आमेन. वसून येयात क्रिस्ताचे